नमस्कार भुरग्यांनो, कोंकणीच्या ऑनलायन वर्गान तुमकां सगळ्यांक माई मोगाचो येवकार. भुरग्यांनो, एके अस्तुरेक संवसारांत नामना जोडप वा नांव कमोवप हें सोंपें न्हय. तिका खूब कश्ट त्रास लागतात. तर आतां हांव तुमकां कांय प्रेरणा दिवपी अस्तुऱ्यांची चित्रां दाखयतलो आनी तांचे विशीं थोडी भोव म्हायती ती तुमी वाचची. तांणी स्वता कश्ट करून आपलें नांव तशेंच आमच्या देशाचें नांव वयर काडलें. ह्या सगळ्या अस्तुऱ्यांक आमचो सलाम. Indira Gandhi, Mother Teresa, Rita Faria Powell, Kiran Bedi, Sushma Swaraj, Seema Rao, Sania Mirza, Saina Nehwal, Mary Kom. Lakshmi Agarwal, Shakuntala Devi, तर भुरग्यांनो, आयज आमी अशीच एक प्रेरणा दिवपी अस्तुरेचो पाठ शिकूया. पाठाचें नांव जावन आसा अवकाश विरांगना कल्पना चावला. बरोवपी सखाराम शेणवी बोरकर. बरोवप्याची वळख करून घेवया. तांचो जल्म गांव मडगांव. ते एक बहुराष्ट्रीय कंपनींत उत्पादन अधिकारी म्हूण काम करतात. तांचे आयज मेरेन कथा, कविता, निबंद, समिक्षा अशें साहित्य नेमाळ्यांनी उजवाडा आयला. अत्रेक हो कविता झेलो तांच्या नांवार आसा. भारताचे आदले राष्ट्रपती डॉक्टर APJ Abdul Kalam सदांच म्हणटाले, सपनां पळयात आनी सपनां खरी करूंक वावरात. अशाच एका सपनाळ्या जगांत वावुरपी कल्पना चावला हें चली जल्मलें. मळबा पलतडी वचपाचो तिचो हावेस आशिल्लो. हरियाणाच्या लोकां मदीं गिमाच्या दिसांनी रातचे आंगणान न्हिदपाची चाल आसा. भुरगेपणांत आंगणांत न्हिदतना मळबांतलीं नखेत्रां पळोवपाची संवय कल्पनाक आशिल्ली. हेच नखेत्रां पळोवपाचे संवयेन कल्पनाक मळबा पलतडी कितें अप्रूप आसा तें जाणून घेवपाची उमळशीक लागली. कल्पनान अवकाश यात्री जावपाचें सपन भुरगेपणांतच पळयल्लें. कल्पना चावलाचे शिक्षणीक वाटचाले विशीं जाणून घेवया. तांचें मुळावें शिक्षण टागोर बाल निकेतन शाळेंत जालें. हो तांचो शाळेंतलो फोटो. कल्पनान आपले मुखावयलें शिक्षण PEC म्हळ्यार पंजाब इंजिनियरींग कॉलेज हातूंतल्यान एरोनॉटिकल इंजिनियरींगची पदवी मेळयली. कल्पनाचो जल्म हरियाणाच्या ल्हानशा करनाल गांवांत जालो. अवकाश यात्री जावपाचें तिचें सपन तिका अमेरिका घेवन गेलें. अमेरिका गेल्या उपरांत the university of Texas म्हळ्यार टेक्सास विद्यापीठांत कल्पनान मास्टर पदवी मेळयली आनी मुखार कॉलोराडो स्टेट युनिव्हर्सिटींतल्यान PhD म्हटल्यार डॉक्टरेटची पदवी कल्पनान मेळयली. 1986 वर्सा एक मन हालोवपी दुर्घटना घडली. कॉलोराडो विद्यापीठांतलो एलिसन ओनिसुका कल्पना चावला वांगडा वावुरपी हांकां चॅलेंजर यानाचो उड्डाणा वेळार म्हटल्यार टेक ऑफ करता त्या टायमार स्फोट जावन मरण आयलें. स्फोट म्हटल्यार ब्लास्ट जालो. सामान्य मनीस हे घटनेंतल्यान हालून वचपाचो, पूण असामान्य कल्पना मात्तूय निर्शेली ना. उरफाटें तिच्या हावेसाक आनिकूय बळगें मेळ्ळें. 1994 ह्या वर्सा नासा म्हळ्यार National Aeronautics and Space Administration हे संस्थेंत कल्पनान प्रवेश मेळयलो. 1997 वर्सा अवकाशांत भोंवडी मारपाची पयली संद कल्पनाक मेळ्ळी. तेन्ना तिका नासांतल्या एका भारतीय अधिकाऱ्यान विचारलें, तुका अंतराळान वचपाचो भंय दिसना? तेन्ना कल्पनान जाप दिली, ना, अजिबात ना. हांव तर ह्याच खिणाची वाट पळयतां. राकेश शर्मा अवकाशांत वचपी पयलो भारतीय. अशे तरेन राकेश शर्मा उपरांत अवकाशांत वचपी कल्पना ही दुसरी भारतीय थारली. पूण अवकाशांत वचपी ती जावन आसली पयली भारतीय अस्तुरी. उमेदीचे अवकाश यात्री म्हूण तिका सगळीं वळखताली. 2003 ह्या वर्सा परत एकदां अवकाशांत वचपाची संद कल्पनाक मेळ्ळी. दुसऱ्या अभियानाक वचचे पयलीं एका भारतीय पत्रकारान कल्पनाक विचारलें, एक भारतीय म्हूण तुका कितें दिसता? कल्पनान जाप दिली, हांव करनाल हरियाणाचें, पूण हांव हे भुंयेचे खंयच्या एका कुडक्याचें न्हय, तर हांव सगळ्या संवसाराचें. भारत भुंयेचो म्हाका सदांच अभिमान दिसता. 1 फेब्रुवारी 2003 ह्या दिसा अमेरिकेच्या वेळा प्रमाण मन हालोवपी दुर्घटना घडली. सकाळची 8:53 कोलंबिया यान परतेचे वाटेर आसतना स्फोट जावन कल्पना आनीक 6 अवकाश यात्रींक मरण आयलें. हो जावन आसा कल्पना आनी तिचे वांगडचे जे 6 अवकाश यात्री त्या स्फोटान सोंपिल्ले तांचे एक चित्र. कल्पना चावला फक्त 42 वर्सां जगली आनी आपलें जिवीत आपलें सपन पुराय करूंक तिणें ओंपलें. कल्पना चावलान 2 पावटी अवकाश भोंवडेंत 104 दशलक्ष किलोमीटर प्रवास केलो. 760 वरां अंतराळांत राबितो. 252 पावटी धर्तरेक घिट्ट्यो मारपाचो विक्रम केलो. संवसारांतल्या सगळ्या अस्तुऱ्यांक देख दिवपी चली. आपले वांगडा भारत, हरियाणा आनी कर्नाल गांवचें नांव व्हड केलें आनी खऱ्या अर्थान अवकाश विरांगना म्हूण अज्रंवर जालें. भुरग्यांनो, तुमी हो पुराय पाठ वाचचो. पाठांत आयिल्लीं कांय नवीं उतरां आनी तांचे अर्थ. हावेस म्हळ्यार मोख, ड्रीम. अप्रूप म्हळ्यार अजाप, समथींग डिफरंट. मध्यमवर्गी घराबो म्हळ्यार मिडल क्लास फॅमिली. विद्यापीठ म्हळ्यार युनिव्हर्सिटी. अंतराळांत म्हळ्यार स्पेस. आत्मविश्वास म्हळ्यार सेल्फ कॉन्फिडन्स. भारावले, प्रभावीत जावप, एस्टॉनिश्ड. अभियान म्हळ्यार कॅम्पेन. दशलक्ष म्हळ्यार मिलियन. घिट्ट्यो म्हळ्यार भोंवतणी घुंवप, टू रिव्हॉल्व. पाठांत आयिल्ले वाक्प्रचार. खोस तोंडार उदेवप म्हळ्यार खूब खोशी जावप. मातये भरवण जावप म्हळ्यार नश्ट जावप. देव बरें करूं भुरग्यांनो.